आणि आता बरे मिक्स करून घेता. सो अशा तरेन म्हाज्यो तिसऱ्यो सुक्यो रेडी जाल्यो. हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. सो दार मातशें बंद करता कारण न्ही बाबू न्हिदला आनी म्हागे आवाजान मागीर रोकडो उठ्ठलो म्हणून. सो म्हटलें आतां व्लॉग म्हटलें स्टार्ट करुया आनी म्हटलें तुमचे कडेन उलोवया आतां मातशें. आनी कशी आसा तुमी सगळीं? आय होप तुमी सगळीं एकदम बेस्ट आसा आनी आमी बी बरी आसा. आनी आतां पावस बी गेलो आनी थंडी स्टार्ट जाली आतां फायनली. आनी आतां लग्न लग्न म्हटल्यार न्ही म्हाजो जोक तुमकां सांगता हांव. जोकूच जाला म्हाजो. बरें केळवन बी बरें सेलिब्रेट केलें सामकें. आनी म्हाका कितें दिसलें सांग, लग्न तेजें नॅक्स्ट संडे म्हणून. आनी हांव बरें सुशेगाद आसा आतां. आतां कांय तयारी बी कांय करना. आनी तुमकां खबर आसा आतां लग्नाचो सिजन. साडी ब्लावज बी बेगीन मेळना. आतां आयज म्हाका पळोवपाक जाय, आतां फोंड्या वचपाक जाय ब्लावज बी दिवपाक. जाल्यार म्हाका आसा ती साडी न्हेसपाक पडटली. आनी म्हाका केन्ना कळ्ळें, तेजी पत्रिका बी दिल्ली तेणी, बट डेट बी खबर आहा म्हाका 16 नोव्हेंबर म्हणून. बट अशें हांवें कॅलेंडर पळोवच ना. आतां म्हाका इतके लागीं दीस पावले म्हणून म्हाका खबर ना. काल मागीर तेणी स्टेटस घातलो कितें तरी 6 days लेफ्ट काय अशें 5 days लेफ्ट अशें कितें तरी घातलें तेणी. तेन्ना म्हाका कळ्ळें की लग्न लागीं पावलें म्हणून. आनी आतां म्हाका सामकें टेंशन. आतां म्हटलें मेळटलो ब्लावज काय कितें म्हाका खबर ना आतां. आनी हांवें सांगलें थंय चेतनाकू बी बरें जालें रे तुवें स्टेटस दवरून म्हाका कळ्ळें म्हणून. असलो जोक. आनी म्हाका न्ही सामकी वायट संवय ती टायमार रावपाची. इवन करीत सुद्दां तसोच सामको टायमार रावता तो. सांजचें लग्न म्हणल्यार सकाळीं पळयतलो तो कपडे आपूण खंयचे घालपाचे ते. आनी म्हाजें बी सेम तशें. हांवें एक खंयच्या तरी ब्लॉगान म्हटलेलें की आमची कांयच सिमिलरिटी ना, पूण ही एक सिमिलरिटी आसा आमची. टायमार रावपाचें, कितें फंक्शन आसूं कितें आसूं, कपडे सगळे. आनी म्हाका न्ही ते मेकअप बी ते ज्वेलरी बी तितकें मात्तूय इंट्रस्ट ना तितून. सो म्हणून म्हाका ते घेवन बी कांय दिसत ना. इंट्रस्ट आसपाक जाय न्ही कसलो जाल्यार. पयलू जाल्यार मागीर मेकअप म्हणल्यार लिपस्टीक आसली. आतां हांवें ते कॉम्पॅक्ट बी हाडला हालींच हाडला 2 म्हयने जातले. जाल्यार हांव कॉम्पॅक्ट बिम्पॅक्ट कांय लायनासलें. लिपस्टीक, पावडर आनी क्रीम फेअर अँड लवली जालें म्हगेलो मेकअप. आनी ज्वेलरी बी कांय ना. अशेंच म्हाका बेजार येता ज्वेलरी बी घालपाक ती. आतां पळोवया, आतां मेळ्ळो कितें जातलें म्हाका खबर ना आतां. असलो जोक जाला म्हाजो. आनी करिशाचें आतां बरें जालें मॅडिसीन. एक डॉक्टरागेर गेल्लो तो पयलू. तेका न्ही तेन्ना एकूच मॅडिसीन दिली. सो तेणी तेजें जावना. सो मागीर तो नॅक्स्ट दुसऱ्या डॉक्टरा कडेन गेलो. सो तेणी तेका मागीर बरें एक हाय डोस एक दिल्लो, मागीर लो डोस आनी सोप दिल्लो. सो बरें जालें मागीर. आनी एलर्जी म्हटल्यार एंटीबायोटीक बी अशें कांय दिना न्ही. चडशें अशेंच दिता, एंटी एलर्जीकूच दिता. आनी सोप जाल्यार क्रीम बी दिता. तेका सोप दिल्लो. आनी न्ही म्हाका एज अ फार्मासिस्ट तुमकां सांगपाक जाय की जेन्ना एंटीबायोटीक दिता न्ही, सो तेन्ना तुमी न्ही फूल कोर्स कंप्लीट करूंकूच जाय. आतां समज आतां 5 दिसाचें दिता तुमकां टॅबलेट, 10 बी अशें दिता, दिसाक 2 बी जाल्यार घेवपाक सुद्दां आसलें न्ही. आनी इफ तुमकां 2 दिसांनी समज बरें दिसलें तरी तुमी एंटीबायोटीक घेवपाकूच जाय. कारण आमकां ते सिमटम्स दिसना, बट भितर आमकां आसता, आमकां थंडी जावं कितें अशें मायक्रो ऑर्गेनिजम्स आसता भितर. सो ती थंडी न्ही मागीर परत जाता. सो तेका लागून हांव तुमकां एडवायस करता की एंटीबायोटीक जो कोर्स आसा न्ही तो तुमी फूल कंप्लीट करपाकूच जाय. कारण इफ सपोज तुमी डॉक्टरागेर गेली न्ही, सो डॉक्टर तुमकां एक फिवर आसल्यार एक फिवराची टॅबलेट दितलो. मागीर तकली बी दुखता, हेडेक बी सगळें आंग फोडटा बी तसली एक हें दितलो, कितें म्हणटा तें पेन किलर एक दितलो. आनी हें हें बी आसा, एलर्जी बी कसली आसा जाल्यार ती एक दितलो तुमकां डॉक्टर. आनी एंटीबायोटीक. आनी एंटीबायोटीक कंपल्सरी घेवपाकूच जाय. तुमकां बरें दिसो ना बरें दिसो तो कोर्स तुमी कंप्लीट करपाकूच जाय. कितकोय दीस जावं, तुमकां कितके दीस दिला न्ही तितके दीस तुमी कंप्लीट करपाकूच जाय एंटीबायोटिकाचो कोर्स. सो हेंच म्हाका सांगपाक जाय आसलें. आनी आयज हें न्ही ट्यूजडे. सो आयज हांवें नुस्तें कांय ना म्हणून हांवें वेजूच आसलो रोस तोच खाला. आतां सांजचें करिशाक सांगपाक जाय नुस्तें हाड म्हणून. आनी न्ही तेका तिसऱ्यो हाड सांगलें हांवें. सो तुमकां हांव न्ही आयज तिसऱ्यो हाडल्यो न्ही समज जाल्यार तिसऱ्याची रेसिपी दाखयता. सुक्यो तिसऱ्यो कशें करपाचे ते. सो मेवळ्या आमी, स्टे ट्यून. सो गायज आतां जाल्ली आसा 8:30 आनी हांव आयलें किचनान. आनी करिश आतां नुस्तें घेवन आयलो. तो येवन परत फोंड्या गेलो. हांवें ओदो सांगलेलें न्ही तुमकां अशें जालें म्हणून, ते साडी बी दिवपाक लेट जालो आनी हें तें म्हणून. सो हांवें मागीर टेलराक फोन केलो मेळटलो ब्लावज काय म्हणून. मागीर ते म्हणपाक लागले सॅटर्डे लेट मेळटलो.
ते बी आयज दिवपाक जाय आनी आयज लकीली तेजे 8 पर्यंत आसले शॉप ओपन, कारण आतां वेडिंग सिजन न्हू म्हणून ओपन आसले खंय. सो तो करीश आयलो आनी बाबडो घेवन गेलो रोकडोच येवन आनी येता तेणी नुस्तें हाडलां, नुस्तें बांगडे हाडले आनी तिसऱ्यो हाडल्या. सो आतां फास्ट हांव तिसऱ्याचे सुके करता आनी बांगड्याचें हुमण फाल्यां करतलें आनी फ्राय बी थोडे फाल्यांच करतले. आतां आनी कांय ना, फक्त तिसऱ्योच करता आनी तुमकां बी दाखयता रेसिपी. सो गायज हे पळया बांगडे हाडल्या करिशान. चडू मोठे ना आनी चडू बारीक ना, मिडियम. आनी तेणी न्ही ऑलरेडी कट बी करून हाडले. ताका दिसलें दिसता आतां हुमण करपाचें म्हणून. सो आपूण फाल्यां करतलें आनी फ्राय बी फाल्यांच करतलें. आतां आसा रोस म्हाजो. सो आतां करपा ना हांव. आनी हे पळय तिसऱ्यो न्ही म्हाका 150 रुपया वांटो खंय. म्हाका कमी कशे दिसले 150 रुपया म्हटल्यार. हरशीं 150 रुपयान बी खूब मेळटाले. बट आतां लेट बी जालो न्ही म्हण तेणी घेतले आसतले आनी एकूच वांटो आसलो खंय. सो म्हणून तेणी घेतले. आनी न्ही खूब जाणां न्ही तिसऱ्यो अशे उजरोवपाक जायना न्ही म्हणून उकडून करता. उकडले की मागीर तेजी आपशी ओपन जाता ही सायड. बट न्ही तितको जाय तसो टेस्ट मेळना उकडून केलो जाल्यार. सो अशें डायरेक्ट हे केले क्लीन केले न्ही जाल्यार बरें जाता, बरो टेस्ट बी बरो येता. सो तुमकां बी हांव दाखयता हांव कशें क्लीन करता तें. आनी अशी करपाची, न्ही असं न्ही अशें करपाचें आनी अशें गुणोवपाचें अशें. सो अशें गुणयलें न्ही कुल्ली बी आसली भितर, ह्यो बी चॅक करपाच्यो आं, कुल्ल्यो बारकेल्यो बी आसता भितर. सो त्यो बी काडपाच्यो. सो अशें गुणयलें न्ही मागीर तें मांस हेवटेनचें हेवटेन वयता आनी हें उरलेलें तें मांस अशें करपाचें, अशें करून काडपाचें. अशें करून काडपाचें. ही हांगासर उडयली आनी बरें आसा तें दुसरे कडेन. परत आनी एक दाखयता. आनी हे म्हाजे गंध आं, रगत न्हू. अशी करपाची, अशें गुणोवपाचें. मागीर अशें वयता आनी हें उरता तें अशें करपाचें. अशें सगळें काडून घेवपाचें आनी उडोवपाचें. अशें तरेन हांवें क्लीन केल्यो तिसऱ्यो आतां. आनी आतां प्रोसेस स्टार्ट करुया आतां. सो हे पळया कढाई दवरल्या आनी आतां तितून घालता तेल. तेल घातलें, तेल मातशें तापोनी. सो तेल मातशें तापत आयलें. आतां तितून घालता कांदो. कांदो आतां बरो तळसून घेता. सो तुमी पळोवपाक शकता कांदो म्हाजो गोल्डन ब्रावन जालो. आतां तितून घालता हांव टमाट. बरें तें बी आतां तळसून घेता. आतां घालता आले लसुणाची पेस्ट. आनी बरी तळशीता आतां. तुम्ही पळोवपाक शकता म्हणजे आतां दोन्ही बरे तळसले. आतां तितून घालता हांव तिसऱ्यो. आनी हे तिसऱ्याचे उदक बी घालपाक जाय आं, तितूनच टेस्ट येता बरो. हें उदक घालता. तिसऱ्यो न्ही म्हाका खूबच कमी दिसता म्हणून हांवें न्ही कांदो मातसो चड घेतला मातशें वाडपाक लागून. खाल्या कशें तरी दिसपाक जाय न्ही पोटाक म्हणून. थंय बरें तळसून घेता. थोडेशें घालता गरम उदक, चड न्ही, थोडेशें पुरो. आनी हे न्ही आतां धापून दवरता तिसऱ्यो मातशें शिजपाक. ते मातशें धापून दवरता आतां. सो हें आतां अशें धापून दवरता. तुमी आतां पळोवपाक शकता तिसऱ्यो म्हाज्यो बऱ्यो शिजल्यो. आतां तितून घालता हांव थोडीशी हळद. मागीर घालता होममेड मसालो. मागीर घालता मीठ चवी पुरतें.
थोडंसं मिरची पावडर घालता, 2 हिरवी मिरची घालता आणि थोडीशी सोय घालता आणि बरे मिक्स करून घेता. यम्मी. सो अशे तरेन हांवें सगळे मसाले घातले आनी मिक्स केले आणि लास्ट घालता हांव कोरिएंडर. सो तुम्ही पळोवपाक शकता कलर. आणि आता बरे मिक्स करून घेता. सो अशे तरेन म्हाज्यो तिसऱ्यो सुक्यो रेडी जाल्यो. सो तुम्ही बी ट्राय करून पळया घरा. खूप डेलिशियस लागता, यम्मी सामक्यो. आणि न्ही अशी प्लेन हुमण करचे परस न्ही अशे सुके चड बरे लागता तिसऱ्यो. 11:15 जाली आता आणि जेवण बी जाले आमचे. सामके मस्त जाले जेवण. तिसऱ्यो बी सामके मस्त. आणि बांगडे न्ही हांवें मॅरिनेट बी करून दवरल्या. मॅरिनेट केले न्ही मागीर बरो टेस्ट बरो येता. सो फाल्यां मागीर करपाचे, थोडे फ्राय करपाचे, थोडे हुमण करपाचे. आणि बांगड्याच्या हुमणाची रेसिपी हांवें ऑलरेडी शेअर केल्या. सो तुमी चेकआउट करपाक शकता इफ कोण न्यू व्ह्युअर्स आसा आनी ती रेसिपी पळोवना जाल्यार. ओके. आणि न्ही आईचो व्लॉग इल्लोसो आसलो ल्हानसो. सो तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लाईक करा, शेअर करा. आणि माझी रेसिपी आवडली जाल्यार सबस्क्राईब बी करा माझ्या चॅनलाक. आणि जी कोण माझ्या चॅनलाक न्यू व्ह्युअर्स आसा ती प्लीज माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करा. आणि थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय बाय. गुड नाईट. टेक केअर. मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. बाय.